Okay, because no consistency work in is processing. 1, page 16. 831, page 16. Bavulino mi macie bosuje. Bavulino az i porob somborumu kami ang surekta in zaleo tedna. Amche berubur amso adare bis saib. Bumanis Simao Fernandes samche modeasa. Bis saib adare bis saib कोची त्याची मागणी झाल्यार पयलेच फावटी आमच्या मेरशेच्या गांवांत आनी हांगासर चिंबेल ह्या आमच्या वाड्यान पयलीच फावट येता तेन्ना हांव मागतलो आसलो आमच्या पातकुरा लागीं फादर कॅविना लागीं ताका मै मोगान आमचे मदें हो फुलांचो तुरो घेवन ताका येवकार दिवंक. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. Amen. आमच्या सुमियाची सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसू. Tumche sove asu.
मोगाच्या भावा भयणींनो, आयज बोडे बोगतीन आनी कुशालकायेन आमी सांता बार्बारा आमच्या कोपेलाची आस्कारणीची परब समोर रमता. सांता बार्बारा एका व्हड आनी श्रीमंत कुटुंबांत जियेली. सगळे तिचे लागीं आसले, पूण सगळ्या वस्तू परस तिणी जेजूचो चड मोग केलो. ती सदांच आपल्या आख्ख्या जिवितांत भावार्थाची देख जाली. आयज तिची देख आमी घेवया आनी दुसऱ्यांक भावार्थाची पोरजोळीत देख जावया. With a grateful heart, we have gathered here today to celebrate the life of our patroness, Santa Barbara. Being born in a royal family and having all things at her disposal, she loved Jesus more than anything else. Santa Barbara lived a life of faith and was a great example to all. Let us today learn from her faith life and strive to be beacons of faith in the life of our brethren. मोगाच्या भाव भयणीनो, हीच कल्पना आमच्या काळजा मनान धरून हे पोरबेच्या मिसांत फावती परी वांटो घेवंक आमच्या काळजा मनांची तयारी करुया. Let us prepare ourselves to celebrate worthily these sacred mysteries. आनी सोगले काल्तिकायेन म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे वास्तोत बाय घेवन सदांच संकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Tu
प्रार्थुया. एकोडी बरोगीच रावून आमची सोणेकल्याची गरज भाग्योन बारबाराचे विनवणेन बापाक उबारुया. Let us bring our personal intentions through the intercession of Saint Barbara to God, our Heavenly Father. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकलोच पवित्र. तुझे विणे बरो म्हणलोलो कोणूच ना. भाग्योन बारबाराचे विनवणेन तुझे पवित्रतायेन आमकां पवित्र कर. आमचो भावार्थ तीर गोट कर आनी तुज्या बरेपणान आमची काळसां भर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. त्या दिसांनी जोरा गांवचो फुडाऱ्याच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी जोरा गांवचो दाण कुळांतलो एक दादलो आसलो. ताचें नांव मानोआ. ताची पोतीन वाचती देखून तिका एकूय भुरगें जल्मूंक नासलें. सर्वेस्पराचो दूत हे बायलेक दिश्टी पडलो आनी ताणें तिका म्हणलें, पळय, तूं वाचती देखून तुका भुरगें बाळना. पूण आतां तान बरी चोत्राय धरून राव. धाका रोस आनी लागता तसलो सोरो पिवं नाका आनी कांयच अपवित्र खावं नाका, कित्याक तूं गोरबेस जातली आनी तुका एक पूत जल्मतलो. ताच्या माथ्याक वाकोर लागचो ना, कित्याक त्या भुरग्याक आवयच्या कुसव्यांतन देवाक भेटयलोलो नाजारेत म्हूण पाचारतली. फिलिस्तिनी लोकांच्या हातांतली इस्रायल परजेक निवारूंक तो सुरू करतलो. तेन्ना ती बायल ही खबर आपल्या घोवाक सांगूंक गेली, कोण एकलो देवाचो मनीस आतांच म्हजेशी आयलोलो. ताचें रूप देवाच्या दुता सारकें. इतलो तेजपून तो दिसतालो. तो कुयतान आयला तें हांवें ताचे कडेन विचारूंक ना, आनी ताणें आपलें नांवूय म्हाका उगडापें करूंक ना. पूण ताणें म्हाका अशें सांगलें, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली. आतांचतान धाका रोस आनी लागता तसलो सोरो पिवं नाका आनी कांयच अपवित्र खावं नाका, कित्याक आवयच्या कुसव्यांतन मरो पर्यंत त्या भुरग्याक देवाक भेटयलोलो नाजारेत म्हूण पाचारतली. ते वस्तोरेन एका पुताक जल्म दिलो आनी सॅमसन म्हूण ताका नांव दवरलें. तो भुरगो वाडलो आनी सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घालो. सर्वेस्पराचो आत्मो ताका चलोवंक लागलो. देवाची उतोरी. देवाचे गोडूपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब, म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. सगळीं म्हणुया, म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. सर्वेस्परा म्हजें कडप जाव, म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जाव, म्हजो जीव राख.
तूं एकलोच म्हजें कडप म्हजो किल्लो देवा म्हज्या नश्टांतलो हातांतलो म्हाका निवड जबाब म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा दोनया तूं एकलोच म्हजो बरवासो म्हजे तोरणे पिरायेरतान तुजेरूच म्हजो विस्वास जल्मांतान तुजेरूच पातयेवन आयला आवयच्या कुसव्यांसून तूं म्हाका राखताय जबाब म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा सर्वेस्पराचें बळ वाकाणीत वेतलो तुजे सोर नाशिल्लें प्रमाणीकपण परगट करतलो देवा म्हजे तोरणे पिरायेरतान तूं म्हाका शिंकयत आयलाय अजून पर्यंत तुज्या वचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसा जबाब म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा शिव वर्तमानाक उबी रावयो उद्गाराक आमी गायन गावया B8 verse 4 and 5. B8 verse 4 and 5. सर्वेस्वर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं लुका परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोव्या जुदेयाचो राजा हेरोद राज चलयतालो तेन्ना अभियासाचे वांगड्याचो जाकारियास नांवाचो एक यादनीक आसलो ताचे पत्नीचें नांव एलिझाबेथ ती आरोनाचे कुडयेची चुकूय नासतना दोनयांच्यो सगळ्यो आज्ञा आनी उपदेश पाळून दोगांय देवाचे नदरे मुखार धर्मवंत आसलीं एलिझाबेथ वांजडी आसली आनी दोगांय म्हातारे पिरायेर पावलोलीं देखून तांकां भुरगें बाळ नासलें आनी अशें घडलें आपल्या वांगड्याचे पालयेन देवा मुखार याज्ञिकाचें काम करीत आसतना सेवाधर्माचे चाली प्रमाणे ताचेर सर्त पडली देखून दुंप जळोवंक तो देव मंदिरांत भितर गेलो दुंप जळोवच्या वेळार सगळो लोक भायर रावन मागणें करतालो दुंपा वेदीचे उजवे कुशीक उबो आसलेलो एक देवदूत ताका दिश्टी पडलो ताका पळोवन जाकारियास घाबरलो आनी थाऱ्या भियेलो पूण देवदूतान म्हणलें जाकारियास तूं भियो नाका तुजें मागणें देवान मानून घेतलें एलिझाबेथ तुजे पत्नी थावन तुका भुरगो जातलो आनी ताका जुवांव म्हूण तुवें नांव दवरचें तूं खुशाल जावन मुरगडटलोय आनी तो जल्मला म्हूण जायतीं जाणां खुशाल जातलीं कित्याक तो देवा उचेर वळ जातलो सोरो आनी लांगरें कितेंच तो पियेवचो ना आनी आपले आवयच्या कुसव्यांतूच थावन तो पवित्र आत्म्यान भरतलो इस्रायलाचे संस्थेंतल्या जायत्या जाणांक
दोनया ताच्या देवाशी तो परतून हाडटलो. बापायची आनी भुरग्यांची काळजां मोगान एकवटावन खालती न्हय तांकां धर्मवंत मनशाची जाणवाय शिकोवंक आनी अशें देवाक पुर्ती एक पोरसा तयार करूंक तो एलिजाचें मन आनी सुकोत घेवन तांचे फुडें चलतलो. आनी जकार्यासान देवदूतांक म्हणलें, हें खरें म्हूण म्हाका कशें गमतलें? तर हांव म्हातारो जालां आनी म्हजी पोतीण म्हातारे पिरायेर पावल्या. देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, देवाच्या फुड्यांत उबो आसा तो गाब्रिएल हांव. तुजे कडेन उलोवंक आनी ही बरी खबर तुका दिवंक म्हाका तुजे शीं धाडला. ही म्हजी उतरां खरी जावचो वेळ पावतूच तुवें ती स्वत मानली नाय देखून पळय तूं मनो उरतलोय आनी ह्यो वस्तू घोडोबेर तुज्यान उलोवंक जावचें ना. इतलें म्हणसर लोक जाकार्यासाक रावतालो आनी पवित्र स्नानांत ताका येदो उशीर जालो म्हूण पळोवन अजाप जातालो. तो भायर येतूच तांचे लागीं उलोवंक ताच्यान नजो जालें देखून पवित्र स्नानार कसलें तरी दर्शन ताका मेळ्ळां म्हूण ती समजली. आनी मनो उरलो म्हणटूच तांचे लागीं कुरावांनीच तो उलोवंक लागलो. ताचे सुटयेचे दीस भरतूच तो परत आपल्या घरा गेलो. थोड्या दिसांनी एलिझाबेथ ताची पोतीण गोरबेस जाली आनी 5 म्हयने ती भितरूच रावली. तिणें म्हणलें, हांवें मनशा मदें भोगलोलो बेमान म्हजे वेलो पयस करूंक देवान येवजिल्लें देखून म्हजें सोवें ताणें अशें केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वोगाली तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावां भयणीनो, आयचो विशय सुरवातेच्या उतरांनी आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. सांता बारबारा भाशेन दुसऱ्यांक भावार्थाची देख जावया. आमचे मदें आनी आमचे सरभोंवती जायतीं मनशां आपलो भावार्थ जियेतात, आपलो भावार्थ परगडटात आनी भावार्थाची देख दुसऱ्यांक जातात. आमी जाणो कांय वर्सां फाटीं ओरिसाच्या कांडामाल ह्या वाठारांत क्रिस्ती भाव भयणांक जायती पिडापीड आनी दुमाळो भोगचो पडलो. आकांतवाडी तांकां जायते त्रास दिताले. तांचीं घरां लासून उडयताले. क्रिस्ती धर्मांक ना म्हणूंक तांकां हुस्कायताले. आनी असले परिस्थितींत थंयसर नार्मदा डागाल ह्या नांवांची एक ओस्तरी आसली. ह्या आकांतवाडी तिचेशी आयले आनी तिका तांणी अशें म्हणलें, तुजो धर्म सोड, तुजें पवित्र पुस्तक लासून उडय, नाजाल्यार आमी तुका मारून उडयतले हांव आनी तुजें घर लासून ताचो गोबोर करतले हांव. पूण असले मारेकार आगोड परिस्थितींत हे ओस्तरेन असो जबाब दिलो, I am ready to die, but I will never cease to be a Christian. I am ready to die, but I will never cease to be a Christian. हांव मरूंक तयार, पूण हांव म्हजो क्रिस्ती धर्म, म्हजो क्रिस्ती भावार्थ, म्हजें पवित्र पुस्तक, म्हज्या जेजूक सोडूंक हांव कबूल ना. भाव भयणीनो, भावार्थ आमकां एक व्हड दायज आनी हो भावार्थ जियोवंक पवित्र पुस्तकांत आमकां जायते नमुणे मेळटात. आनी आयचीं दोनूय वाचपां दोन कुटुंबांक आमच्या दोळ्या मुखार दवरतात.
आयच्या पयल्या वाचपांत मानोआ आनी ताची पोतीन, आनी आयच्या शिव वर्तमानांत झाकारियस आनी ताची पोतीन एलिझाबेथ. जायतीं वर्सां तांकां भुरगें बाळ नासलें. आनीक आयच्या शिव वर्तमानांत एलिझाबेथीच्या तोंडांतल्यान आमी आयकलां ती भाशेन ती म्हणटा, सर्वेस्परान हो बेमान मुजे वेलो काडून उडयलो. पवित्र पुस्तकाच्या काळार भुरगें नासप म्हणल्यार एक देवाचो शिराप, एक बेमान असो समज आसलो. पूण ह्या दोनूय कुटुंबांनी देवाचेर आपलो बावार्थ उणो केलो ना. जेन्ना देवाच्या संदेशकारा वरवीं तांकां भुरग्यांच्या जल्माची खबर मेळ्ळी, तांणी हे बरे खबरेचेर विस्वास दवरलो. चोरूय शिव वर्तमानांत झाकारियस थोडो बहुत दुबावलो, पूण तो देवाक ह्या जिविताचे परिस्थितींत भोव लागीं आसलो. कित्याक आयचें शिव वर्तमान आमकां सांगता, धूप जळोवपाची सर्त ओ पाळी ताचेर पडलेली. म्हणजे तो देवाक भावार्थान ह्या मंदिरांत सेवा दितालो. हीं दोनूय कुटुंबां आमकां भावार्थाची देख. आज आमी ओडे भोगतीन सांता बारबारा हाची परब समरमतांव आनी ताच्याय जिवितांतल्यान आमचो भावार्थ जियोवंक आमकां देख मेळटा. 3 कल्पना हांव तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. आमी सुरवेक आयकलां ते भाशेन ती एका गिरेस्त घराण्यांतली. तिका संवसारांतल्यो सगल्यो वस्तू आसल्यो, पूण ह्या सगल्या संवसारी वस्तू मदें येताना तिणें क्रिस्ती भावार्थाची अदीक अपुरबाय केली आनी आपणाच्या बापायच्या कुशयाड तिणें हो क्रिस्ती भावार्थ आपणायलो आनी सगल्या संवसारी वस्तू मदें ह्या भावार्थाचो अदीक मोग आनी अपुरबाय केलो. भाव भयणीनो, आमी संवसारी वस्तू मदें जियेता आनी जायते फावट संवसारी वस्तू मदें जियेतना देवाचेर आमचो विसर पडटा. आमी काय बरें हें गीत गायता, देव आमकां जाय, आनी त्या गितान आमी म्हणटा, भावार्थ आमकां व्हड दायज, व्हडलें देणें जें क्रिस्तान ह्या संवसारांत आमकां दवरलोलें. सांता बारबारान ह्या भावार्थाचें दायज ओळखून ताची अपुरबाय केली. आमी संवसारी राटावळी मदें जियेतना आमचो भावार्थ हाची अपुरबाय करूंक, हो भावार्थ आमी सदांच जळटो आनी जिवो दवरूंक ही आमकां भाग्योंत वस्तोरी आज देख दिता. दुसरे सुवातेर भाग्योंत बारबारान आपल्या भावार्थाची वाड केली. तिच्या जिविताची कथा सांगता ते भाशेन जायते फावट लीप चोरयां ती दुसऱ्या क्रिस्ती भावार्थ्यांक भेटटाली, तांचे कडेन गजाल करताली आनी हे भाशेन तांचे बरोबर भावार्थान वाडटाली. जावं मागण्यांत वांटो घेताली, देवाच्या उतराचेर हो नियाळ करताली आनी हे भाशेन दुसऱ्या क्रिस्ती भावार्थ्यां बरोबर ती भावार्थान वाडत गेली. आमकांय पवित्र स्नानांत दिसा मेळ्ळोलो भावार्थ आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत आमी वाडोवंक हें देवाचें आमकां आपोवणें आनी तें आमी जिन्सां भासांनी साद्या सुद्या उपायांनी करूं येता. जावं आमच्या मागण्यांत तिरपण सांबाळून, भावार्थ खोलायतलें देवाचें उतर दिसा दिसपट्टी वाचून नियाळून, संस्कारांनी अदीक करून मिसा भेटेंत भावार्थान आमी वांटो घेवन आमचे फिरगोजेंत जायत्यो भावार्थ वाडयतल्यो
भावार्थ तिरायतल्यो कार्यावळी जातात तातूंत वांटो घेवन दुसऱ्या आमच्या क्रिस्ती भाव भयणां बरोबर आमच्या भावार्थाची वाड आमी करूं येता. आनी हें करूंक भाग्योंत बारबारा आमकां देख दिता. आनी तिसरी वस्त हे भाग्योंत वस्तोरेच्या जिवितांतल्यान आमी घेवं येता ती म्हळ्यार रोचणेची ओ श्रिश्तीची अपुरबाय. तिच्या जिविताची कथा आमकां सांगता. ती दोंगर पळयोवन शेतां बाटां पळयोवन देवाची रोचनां पळयोवन जायतो वेळ सारताली आनी हातूंतल्यान देवाचें बरेंपण अणभवताली आनी चाखताली. भाव भयणीनो, आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकाचो पयलो आवेसवर जायते पावट वाचला आनी नियाळ्ळा. थंय मांदावळीन रोचणेची आमकां खबर मेळटा आनी एक दिसाचो वावर सोंपतच ह्या आवेसवराचो बरोवपी आमकां अशें म्हणटा, "And God saw what he had made, and indeed it was good." देवाची रोचना सोबीत आसली. आज आमचे सरभोंवती आशिल्लो वाठार पळयोवन तो सोबीत आसा अशें आमच्यान म्हणूं येता काय? गोरचे भायर आमचे दोंगर कांतयतात तेन्ना तें सोबीत आसा म्हणूं येता काय? आमच्या कचऱ्याची घाण श्रिश्तींत वेता थंय आमी शिंपडावन ही पवित्र श्रिश्ती देवाची रोचना आमी बोश्टायता तेन्ना तें बरें आसा म्हणूं येता काय? देवान आमकां जमीन एक दान कशें दिलां, ती आमी पाड दवरता, तिचो दुरुपयोग करता, तें पळयोवन तें बरें आसा म्हणूं येता काय? आज आमचो वारो हवा आमचें उदक बोश्टवलां आनी तें अदीक अदीक वाडत वेता. हें पळयोवन हें बरें आसा म्हणूं येता काय? भाग्योन बारबारान श्रिश्तीची देवाची रोचणेची अपुरबाय केली आनी तातूंतल्यान रोचणाराक मोहिमा दिली. आज ती ह्या आमचे जबाबदारी विशीं आमकां उगडास करता आनी तेंच भावार्थाचें हात्यार, भावार्थाची नदर घेवन हे रोचणेंत देवाचो उपकार पळयोवन हो उपकार आमी सांबाळूंक आनी आमचे फुडले पिळगेक हें दायज राखून दवरूंक आज आमचें आपोवणें आमी ओळखून घेवया. My dear friends, today with really and deep faith in our hearts, we celebrate the feast of Saint Barbara. This lady teaches us three truths. The first one is she came from a rich, affluent family. But in the midst of these worldly riches, she treasured the richness of faith, faith which she considered as a greatest gift from God. Secondly, she grew in faith. She enriched her faith, especially by encountering, meeting other Christians, other fellow pilgrims. Even though she had to suffer a lot of persecution, especially from her father, she did not care for the pain. She did not care for the torture that she had to endure, because she treasured faith as a gift and she desired to grow in this faith by participating in these spiritual exercises. And thirdly, Santa Barbara teaches us to love God's creation, the environment that surrounds us. In the book of Genesis, we see when God creates different things, different acts, it is said, and God saw what he had made, and it was indeed good. I think today all of us have to acknowledge
our responsibility to safeguard and protect God's creation. Because today, lot of harm is done to God's creation. Our Pope Francis, a pope of happy memories, once uttered these words: creation is God's gift to us. We are the stewards. Do not pray, P-R-E-Y, over it. Do not become a cause of harm, of destruction to this God's creation, the marvelous gift that has been entrusted to us, His children. मोशा अपुर्बाईच्या भावां भयणांनो, आज हे परबेंत वांटो घेतना आमी सांता बार्बराच्या जिवितांतल्यान भावार्थाची अपुर्बाय करूंक, भावार्थाची वाड करूंक आनी देवाची रोचणेची राखण आनी सांबाळ करूंक हे भेटेंत आमकां कृपा आनी बळ मागुया. उबी रावया. सांता बार्बरा आमकां नीज आनी खोऱ्या भावार्थाची देख. ह्या वेळार आमच्या बावतिस्मांचो उगडास करून, आमच्यो भासावण्यो नोस सरून हो आमचो भावार्थ जो पवित्र स्नानाच्या दिसा आमकां मेळिल्लो तो आमी उच्चारुया आनी फावो तो बाब दिवन तो तिरावया. सोयतानांक आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्यांक आनी सगळ्या ताच्या कोरण्यांक तुमी पाठ करतात. होय, हांव पाठ करता. सोर पदवेदार देवा बापाक, जेजू क्रिस्त ताचे एकल्याच पुताक आनी तांचे तान निपजल्ल्या पवित्र आत्म्याक तुमी सोत मानतात. होय, हांव सोत मानता. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणी, कुडीचें जेवणपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सोत मानतात. होय, हांव सोत मानता. हो आमचो भावार्थ, हो आखे पवित्र सभेचो भावार्थ, तो उच्चारूंक आमकां व्हडवीक आनी अभिमान भोगता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. ह्याच भावार्थान कांय आमच्यो गरजो, आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले मुन्यारपण चलयतना सदांच आपले परजेचो हुस्को दवरून ते जिवंक तांकां कृपा आनी बळ बापा लागीं मागुया. आमच्या वेचून काडलेल्या परजेच्या फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी ओळखून परजेच्या उदारगणा पासत वावरूंक तांकां बरी बूद आनी जानवाय बापा लागीं मागुया. For our Honorable Vice President and for his family, that they may be blessed abundantly with God's choicest blessings, for we pray. That we may be always considerate and generous towards this house of God. For this we pray. For
कोणी बरोगीच रावून आनी कसली गरज आमच्या काळजा मनांत आसा जाल्यार बापा मुखार दवरुया. भोव दयाळ बापा, ह्या आमच्या थोर नाट्यांच्या तोंडांतल्यान व्हडल्यान उचारून तुजी मुखार दवरलोल्या आनी आमच्या काळजा मनांच्या ओगेपणांतल्यान तुका उबारलोल्या ह्या आमच्या मागण्यांक दोईन कान दी. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उंडो आनी सोरो आमकां एककुना आनी मोगा आनी एकवटाची. आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमी जेजू सारके आमचे जिवीत चलोवंक आनी समाजांक नवो बोरवासो दिवन आमी ताचे गोवाय जावंक हो उंडो आनी सोरो आमी याज्ञिकाच्या हातांत घालतना आमी आमचे आवडे बापाक उबारुया. पेटोवणे वेळार आमी गायन गावया C27 पेज 39. C27 पेज 39. भाव भयणीनो, हे मोच्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सोर पदवेदार देवा, सांता बारबाराचे मोहिमे खातीर हे वाकाणणीचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं ओतम्या कुडीचें निर्मळपण दिवन आनी आमचो भवार्थ अदीक तीर करून आमकां पवित्र कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ गुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपसून दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणीचो फोड आमकां लाभच्याक तांचे उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा करोस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कोस मरण सुसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good for good तुझ्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुणान रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन
मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फिलिप नेरी आमच्या बागेन लिओ आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा सिमिया आमच्या दारी गोवल्या आनी सगळ्या ह्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुझे पोरसुळीत मुखाम व्हड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागिवून जुजे दिसोपोदी बागिवून दोरूम दुदा आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवी त्याची सुसंगता त्याची सुताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. My dear friends, the father of our nation, Mahatma Gandhi, once said, faith is not like a flower that withers away. Faith is like a solid rock that stands firm forever. आमचो भावार्थ बावून वेता त्या फुला भाशेन न्हय पूण तीर गोट उरता त्या कोडपा भाशेन. असलो भावार्थ अडचण्या मध्ये सांता बारबारा जियेली. आमी होच भावार्थ मोगान आनी उर्बेन सदांच विंगोवंक आमकां कृपा मागून जेजून शिकयल्ले मागणे बापाक वारुया. आमच्या बापा तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्या बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो आशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांतीची कुणां दिवया.
सोयीबाच्या दोळ्यांक धोवो उंडो पूण भावार्थाची नोदरेन पळयतल्यांक जेजू जिवो दिवो भावार्थान ताका शेवंक तयार आसात ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, पवित्र स्नानान तुवें आमकां तुज्या देव सैमांत वांटो दिलाय आनी आतां बागेवन बाराच्या उगडासाक आमी घेतिल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडूं येलाय. स्वर्गार पावलोल्या आमच्या भावां भयणां परी भावार्थान तीर लावन तुजे कायदे ह्या संवसारान मोगान पाळून पवित्र जाल्लीं आनी भावार्थान सुरगायलोलीं आमचीं काळजां तुज्या मोगांत वाडत वचूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मातशी बसुया. मोगाच्या बाबा बडिनो,
यायचे पोरबे सुमयार आमचे मध्ये यायची पोरबे परोब समोरूंक पोरबेचे मीस समोरूंक आमचो बीस साहेब आसा आदारी बीस साहेब हे यादनीक आसात पातकूर आसा म्हजो तांच्या सगल्यांच्या नांवान बरोबर आमी तुमकां एक कुरपे बोरीत परोब आमी आवडयता विश यू ऑल अ हॅपी फीस्ट आमी तुमकां आवडयता मुगोशा बाबा भयणीनो ह्या आयचे समारंभणेक म्हाका खुशालकायेचे उद्गार म्हजे जायते जाणां सवे आनीच फकत ही परोब समारंभूक पूण जायत्या आमच्या बाबा भयणांनी वेगवेगळे तरेन आपलो आदार सहकार ह्याचे पोरबे सुमयार आनीक आमच्या कपेला सवे हो मोग हुस्को दाखयलो आनी ते पासत हांव सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा Dear brothers and sisters, let me begin by wishing you a blessed feast of Santa Barbara. Our parish bulletin, Our Lady of Mercies, is titled as Nove Paolo, a new step. Today we can say that our chapel has taken a new and step or a refreshed beginning. My sincere gratitude to our beloved Auxiliary Bishop, Reverend Simeon Fernandez, for accepting our invitation and celebrating this feast mass for us. Thank you, dear Bishop. Dear friends, you see a galaxy of priests here. I do not intend to take their names, but I thank each of our dear priests who have made it today to celebrate this feast mass. I'm reminded of the times when the Dominican priests resided in this church in the late 16th century and the 17th century. And it tells us about the history that during the weekdays they would say not less than 10 priests would celebrate at one mass. And it's the same replica today. Thank you, dear priests, for making it possible for this feast mass. I don't know whether I should say thank you or I'm grateful because words will simply fall short. Dear Honorable Vice President, I'm much humbled by your very approach and a kind gesture. In fact, today the chapel and its compound presents a refreshed look only because of the Honorable Vice President. Last year when he was present for the feast and subsequently during one of the dinner time, His Excellency spoke to me in person and asked me, is there something that I can do for the chapel? Just let me know. And today, the upgraded compound wall, the renovated chapel, the false ceiling stands as the testimony of these words of his. Dear sir, we will always remain indebted for your kind gesture. Well, I also need to thank a few people. Permit me to take their names. I can't forget my architect, Mr. Savio, and the contractor, Mr. Mario Bruno Fernandez. Surely if you ask them, they will have something to say. They will surely say, working with Father Arnold is a tough job. He will harass you to the core to get the things done very meticulously. I'm thankful to Mr. Savio and Mr. Mario. I'm also grateful to my office clerks at the Church of Our Lady of Mercies, who meticulously maintain the accounts of this chapel, Miss Flavia and Miss Quincy. All of my parishioners who at different times lended a helping hand, and I'm grateful to Miss Joy who helped me with the different logistics. But however, because she could not be here today due to because she being an official for the election time tomorrow. Special thanks to our dear friend and the sacristan, Mr. Gabriel. I also extend my appreciation to our fabricator, Mr. Durgadas, who
who worked tirelessly, and more so at a time when we received unseasonal rainfall, because the roof of the chapel was being opened because the framework of the wooden framework was totally gone and it needed urgent repairs. We had got down all the tiles, but sadly we received rainfall. But it is here at this time, he made it a point to work extra hours so that the chapel or the walls of the chapel don't get into a dilapidated condition. I thank Mr. Durgadas. I thank my carpenter and the painters who almost did a 12-hour job daily. I thank the choir, the Albi Events for the sound system, Mr. Gaurish for the pendol. Once again, dear friends, His Excellency the Vice President and the Auxiliary Bishop Simeon Fernandez, I thank you all. God bless you. God bless Goa. Dr. Chivenga, the Vice President of the Republic of Zimbabwe, Your Excellency Mrs. Chivenga, Your Excellency Stella, the Ambassador, Mrs. Nayanda, Permanent Secretary, Major General Masawa, Chief of Staff, Father Travis Moyo, Secretary General of Zimbabwe Catholic Bishops' Conference, Father Ephraim Murvira, Secretary of the Archbishop of Harare, my brother priests who have traveled from Zimbabwe, the members of the delegation of the Republic of Zimbabwe. It gives me immense joy to be here with you and with our fellow pilgrims on this auspicious occasion of the feast of Santa Barbara. On behalf of our beloved Archbishop, His Eminence Philip Neri Cardinal Ferrão, and all the Christ faithful of the Archdiocese of Goa and Daman, I express my profound and deep gratitude to Your Excellency, Mr. Chivenga, and the delegation for your joyful, prayerful, grace-filled, and faith-adorned presence in our midst this morning. I also take this opportunity with much joy to express our wholehearted and profound gratitude to Your Excellency for assisting us with the renovation works, not only in this chapel, but also at our major seminary, the Patriarchal Seminary of Rashol. I'm indeed glad that our rector, Reverend Dr. Donato Rodriguez, is here with us to express his gratitude and also his thanksgiving to God. I'm sure this encounter will definitely help us to bolster our steps towards strengthening relationship between the Archdiocese of Goa and Daman and the Republic of Zimbabwe. मोशा मोगाळ आणि प्रितीच्या भाव भयणांनो, तुमकां सगल्यांक सांता बार्बराची ही कुशाल बरीत आनी कुरपे बरीत परब हांव येता आनी आज खेरीत भाशेन हो सोयेक घेता आमच्या पादविकाराक पाद्री आल्नार पिन्यो आनी पादकूर फादर कॅविन हांकां खास तरेन दिनवासूंक तांच्या फुडारीपणां खाल हे आमचे मेर्सेचे फिगोरचेंत जायतीं ओत्मीक तशेंच हेर वाटेन उदरगतीचीं पावलां मारल्यांत आनी तांचे बरोबर तुमी रावल्यांत. हे पासत तांकां आनी तुमकां आमी खास तरेन शाबासकी आनी परबी दिता. I also acknowledge
the joyful and prayerful presence of our brother priests over here. Most of them are working in the Archdiocese of Goa and Daman, and we have one priest of this village, son of the soil, who works in the United States of America. आज आमी आमचे सुटकेचो दीस मनयता आनी सांता बारबरा ही सुटका जिवंक आमकां केरीत देख. जेन्ना भावार्थ आपणावंक आनी जिवंक तिका जायत्यो अडचणी आयल्यो तेन्ना ह्या अडचण्यांतल्यान काळजीदारपणान तिणें सुटका मेळोवन घेतली. देवाचे रोचणेंत आमी नियाळ्ळां ते भाशेन बरेंपण पळयलें. आमच्यान म्हणूं येता ही आमची सुटका जी आमकां फावो जाल्या ती जियोंक ती आमकां दे. अदीक करून आज आमच्या भावार्थाड जायतीं तुफानां जायतें संवसारी आमकां आडकूळ कशी जाता. आनी तशेंच आमी नियाळ्ळां तशें आनी नियाळीत आयल्या ती भाशेन रोचणे संबंदी जायती सुटका आमी जोडची आसा. कित्याक की देवान रोचलेली रोचना श्रिश्ती गुलामपणांत आसा आनी आमचें दर एका भावार्थ्याचें हें काम जावं दी. भावार्था आड जीं वादळ मोडो येतात तांचेर झुजूंक आनी श्रिश्ती संबंदी जो अत्याचार चलता ताचेर आमचो आवाज उठोवंक. आनीक एक फावट तुमकां सगल्यांक पळयोवन हांव खुशाल जाता आनी सांता बारबराचे विनवणेन हो देवाचो आशिर्वाद तुमचेर जण एकल्याचेर हांव दितां. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागुयात. सर पदवेदार देव तुमकां वायट विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगल्या बऱ्या देण्यांनी भरूं. आमेन. सरोनांत असली खुशालकाय तुमकां फावो जावच्या तुमचीं काळजां आपल्या उतराक तोयतीं करूं. आमेन. कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमचो भावार्थ पूर्णतायेन जियोवन सर्गीचें सूख भोगूंक आमी पावूं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सवें सदांकाल आसूं. आमेन. आमचो भावार्थ तीरपणान जियोंक आनी श्रिश्तीची राखण करूंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. मोगाळ बाबा भयणानो एकूच सोतराय शेवटाचें गीत जाल्या उपरांत वजातना आमचे याज्ञीक आनी आमचे वायस प्रेसिडेंट आसा ते आमचे डेलिगेट आसा ते कपेलान वतले आनी नव्या आल्ताराचेर आशिर्वाद घालतले. आमी हांगाच बसून रावची म्हण मागता. हांगाच रावचे आमी. शेवटाक आमी गायन गावया F3 page 86. F3 page